खूब वर्सां सावन फोंड्या पालिकेचो प्रलंबीत आशिल्लो कर पालिकेच्या तिजोरेन यशस्वीपणान हाडिल्ले खातीर फोंड्या पालिकेन तांचो कर्मचारी कृष्णा नायक हाचो भोवमान केलो. शेतकी मंत्री रवी नायक हांच्या हस्तुकी कृष्णा नायक हांचो तांणी केल्ल्या कामाची तोखणाय करपाक हो भोवमान केला. आरडीएक्स गो खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू. आमची येनाशिल्ले टायमार. मागीर ऑडिटानूय खूब ऑब्जर्वेशन्स केली की तुमी बाबा रेंट घेयनात, कितें इशू आसा तेय सॉल्व करना. त्या टायमार मागीर आमी ते घेवन बसले सगळे. डी एम एनूय आमकां सांगलें की रेंट कलेक्शन करा. आनी कृष्णा जो ह्या काम खूब, म्हणल्यार खूब बरो करतालो. प्रत्येक शॉपार वचून तेणी आनी तांकां सोदून सोदून ती लेटरां पावयलीं. डिमांड नोटीस दिवप, तांकां फॉलोअप करप, सांजची 6, 6:30 कितें आसल्यार इवनींग सोदप, कोण लोक मेळना. ते एक एक तेणी शॉप सोदले, कोण कोण उरल्यात. थोडे 8 लाख, 10 लाख अशे आशिल्ले लोक, कितले सांगून जायना जालें. मागीर फॉलोअप घेवप दोन तीन फावटी आनी टोटल किती रिकव्हरी? टोटल आतां रिकव्हरी 1.5 कोटी येयले मुन्सिपाल्टीन. आउटस्टँडींग टोटल 3 CR आशिल्ले, 1.5 कोटी येयल्यात. उरले तेंच्यांनी हें दिलें आमकां की फुडें पोस्ट डेटेड चॅक दिल्यात. सो ती तेंची गॅरंटी घेवन मागीर तेंची शॉपां आमी परत केली. सो कृष्णान खूब काम केलां हितून ही रिकव्हरी हाडपाक मुन्सिपाल्टी ट्रेजरीन. ते कावन्सिलाक डिसायड जालें की आमी रेंटाचेर उलयले. रेंट जे आमकां जवळ जवळ 26 शॉपाचे आनी बाकीचे जी शॉपां मुन्सिपालिटीची आशिल्ली ते रेंट येना म्हणून आमकां बरोच प्रॉब्लम आशिल्लो आनी अशें ठराव घेतलो की आमी कशे भशेन ही रिकवरी करूंकूच जाय म्हणून. आनी त्या प्रमाणे सगळे जाणां, हांव म्हणटा कितें, मुन्सिपालिटी स्टाफ जितले आसा पळय, जावं आमचे वर्कर्स आसूं, जावं आमची, सगळ्यांनी बरो एफर्ट्स घेतले आनी सराचो आमकां तेंको सदांच आसता. त्या प्रमाणे मिटींग जाली आमची. मिटिंगेक ठरलें अशें अशें. तेन्ना त्या प्रमाणे लोकांनी बरो सपोर्ट केलो आनी सपोर्ट केल्ल्या कारणान आमी एक 50%, 50% तांकां भरपा लायले, कळ्ळें न्ही, कावन्सील मिटिंगेक आनी उरलेले बाकीचे पोस्ट डेटेड चॅक दिवचे म्हणून. अशें जे बरें काम, जे कामगार, म्युनिसिपालिटीचे वर्कर जे आसा कितें, जावं गांव इन्स्पेक्टर, जावं बाकीचे ऑफिसान तरी बरें काम केलें जाय, अशेंच तांकांय बी तेंचोय बी सत्कार जावंक शकता. आनी तेणी अशेंच तेणी काम बरें करचें, कारण म्युनिसिपालिटी जी आसा ती म्युनिसिपालिटी उत्पन्न जें आसा कमी आसा आनी आमची स्टाफूय चड आसा आनी म्युनिसिपालिटी एरिया ल्हान आसा. पूण आमकां हे अशें बारीक बारीक जे आसा, लोकांनी अशी धरची न्हू बाबा म्युनिसिपालिटीन धरची बाबा अध्यक्षान किंवा कावन्सिलरांनी कोणाक त्रास केला, त्रास करपाचें हें ना. पूण जे तेंचेच लोक हांगसर जे आसा ते भितर जे काम करता तांकां पागारा पयशे नासता. पागारा पयशे जाय आनी प्लस बाकी गाडयो, व्हेकल हे ते सगळे तरेचे आसा, तेकाय खर्च. ते ताका लागून आमचे कृष्ण बाबान बरें काम केल्लें आसा. अशें ताणें करचें. म्युनिसिपालिटीचे हे आसा, ही सेवा जी आसा, लोकांची सेवाय करची आनी म्युनिसिपालिटीचे उत्पन्न हाडचें. आं, कितें? ओके, येस.